आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोवया, दोल्या देवा आकारुया, आनंदाचो ताका सोया, कारोनातूं घडप दुनिया, जिवितातूं सोडूं दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकून, तुज्या राजात व्हरून पावय, तूं घडप दुनिया, जिवितातूं सोडूं दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकूय, तुज्या राजात व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज आमच्या नोवेनाचो पयलो दीस. भोव पवित्र आंकवार मारयेच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जाता. हे आत्मीक तयारी करतना आमच्या जिविताचे नियाळ करूंक ही खेरीत संदी आमकां. मारयेचे गूण नियाळूंक आनी तो आपणावंक प्रयत्न करूंक ही खेरीत 9 दिसाची आत्मीक यात्रा आमी करूंक सुरवात दिता. आयचो विशय दोंगेपण सोडून दिवया, प्रमाणीकपण आपणावया. आमकां आत्मीक नवेपण हाडूंक उस्कायता. पवित्र पुस्तक आनी देवाची समूत आमकां प्रमाणीकपणान चलूंक आदार दिता. ह्या वेळार हे पवित्र मिसा भेटेन देवा पेल्या सोवे आमी निस्वार्थी जावन जिवन प्रमाणीक मनशां आमकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाळा जेजू, जायते फावट हांवें दोंगेपण करून तुजें कालीज दुखयलां. बरें करूंक जातालें थंय हांवें बरें करूंक ना. स्वताचो सांगात सोडूंक फोटिंगपण करूंक दुसऱ्यांक दुखयल्या. आनी अशें करून तुजे शिकवणीचे आमी आद घेतल्या. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या काकलूतकोर, सोम्या काकलूतकोर, क्रिस्ता काकलूतकोर, क्रिस्ता काकलूतकोर, सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी कसले कश्ट काडटल्या आनी कशें हारपेत जातल्या हांचो तुमकां उगडास आसा. तुमकां कोणाकूच जोड जायना जावंक आमी तुमकां देवाचें शुभ वर्तमान परगट्टल्या. तेन्ना दीस रात आमी वावर करतल्या. भावाताचें सोत तुमी मानून घेतलां तेन्ना तांव तुमचे सोरी कशे भाशेन प्रमाणीकपण, न्यायनितीन आनी चुकी वेरेत आमी चल्ल्या तांचे गवाय तुमी आनी दिव. बापूय आपल्या भुरग्यां सोरी कोत्ता तशें आमी तुमचे मदल्या जोन एकल्या सोरी केलां म्हूण तुमी जाणात. आपल्या राज्या वैभवाक तुमकां आपयल्यात त्या देवाक सोबता तसलें जिवीत तुमी जिवंक तुमकां आमी सारकी वाट शिकयली. तुमकां धीर दिलो आनी नेटान उलो मारलो. देवाक निरंतरी आमी आर्गां दिवंक आनीक एक कारण हें. आमचें कुडसण तुमी देवाचें निरोप घेतला तेन्ना मनशाचें उतर कशें तुमी तो मानून घेतलें ना. बोगोल देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच तांचें उतर आनी तुमाम भावार्थान मोदें तें आपलें बोल दाखयत आसा. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आतांच आयकला देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी.
सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका अळकोताय. सगळीं म्हणया सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका अळकोताय. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूंक, तुज्या मुखा वेलो खंय म्हूण पळोवन लिपूंक. स्वर्गात सोडून गेल्यार तूं आसाय थंय, नरकान पडून रावल्यार तूंच म्हज्या मुखार. जबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका अळकोताय. पाककोटे लावून उडेंती वाटेन उडून वचूंक जाल्यार दोर्या उतरून अस्तोमे वाटेन बिराट सोडूंक गेल्यार थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता, तुजो उजवो हात म्हाका घोट दवरता. जबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका अळकोताय. काळाक म्हाका लिपोवन दवरूंक आनी म्हजे भोंवतणी उजवाड रातचो आदार जावन अशें म्हणून जाल्यार तो काळोख तुका काळोख न्हय, कित्याक तुज्या दोळ्या मुखार रात दिसा वरी पोरजोळटा. आदार आनी उजवाड तुका एकूच. जबाब सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय तूं म्हाका अळकोताय. उद्गार जेजून म्हणलें, दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजेवांनो तुमचे कोटा, तर तुमी चुनो काडलेल्या सोमादी सारके. त्यो भायल्यान मनशांक सोबीत दिसता, पूण भितरल्यान मेलोल्याच्या हाडांनी आनी सगल्या जिन्साचे ओळशिकीन ते भरल्यात. तेच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीत दिसतात खरे, पूण भितरल्यान तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणान भरल्यात. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजेवांनो तुमचें कोटा, तुमी प्रवाद्याचे फोंड बांदतात आनी प्रमाणीक मनशांच्यो समाधी नेतयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसलोले जाल्यार प्रवाद्याचें रगत व्हारूंक तांचे बराबर आमी वांटो घेवचे नासल्यो. म्हणटोच प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमची संसद म्हूण तुमीच तुमचे गोवाय. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचें माप तुमी भरतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबळ्यांनो, कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन मोन सायबिणीच्या पयल्या नोवेनाक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. आनी आयच्या दिसा पयल्या दिसा आमी ऑर्ता बरीत विशय वेचून काडला. दोंगेपण सोडुया, प्रमाणीक जिवीत जिवया. एके वाटेन दोंगेपण, दुसरे वाटेन प्रमाणीकपण. आनी हाचेरूच नियाळ करता आसतना एक घडणी तुमच्या मुखार दवरता. एके गोरजेंत गुंवळीक अणभव घेतना 3:30 वाजता ऑल्टसवराची मिटींग आसली. आनी ऑल्टसवर सगळेच उमेदीन भरलोले, खुशाल आसलोले. तांकां वेदीची सेवा कशी करूंक जाय हें हांव तांकां शिकयतालों. आनी थोड्याच वेळान एक ल्हानशी गेम तांकां हांवें केली. ह्याच वेळार एक जाणटो मनीस आयलो आनी म्हणूंक लागलो, म्हजो इश्ट बरो ना, जेजूक आपल्या काळजांत घेवंक सोदता. पादविकार भायर सरलोलो. हांवें म्हणलें, मातशें राव, भुरग्यांक हांव एक खेळ दितां आनी तुज्या सांगाता हांव येतां. हांव ताची सांगाता हांव गेलो तेन्ना आमकां थंय 3 माळ्याचें एक बिल्डींग आसलें. आमी दुसऱ्या माळयेर चडले आनी थंय दुसरे माळयेर जेन्ना आमी भितर घरांत गेले थंय सगलो काळोख आसलो. आनी हो ताच्या इश्टान ही जेन्ना लायट पेटयली थंय उजवाड जालो आनी हांवें पळयलें एक जाणटो मनीस थंय अंथरुणार आसलो आनी ताचो एक पांय कातरलोलो. हांवें मागणें केलें, जेजू ताका दिलो आनी मागीर आशिर्वाद दिवन मातशें ताचे सुरशीं हांव बसलो. आनी हांवें ताका विचारलें,
तुजी फामील ना ह्या वेळार तो रडूंक लागलो. म्हाका दिसलें हांवें ताचे लागीं रोंग प्रोस्त विचारलो काय. हांवें ताका परत विचारलें, पाय तुका फामील ना, तूं एकलोच रावताय. ह्या वेळार आपल्या जिविताची काणी सांगूंक तो लागलो. जंय उंच फ्लॅट आसा थंय म्हजो व्हडलो भाव आपली फामिली सांगाता रावता आनी सकयल म्हजो धाकलो भाव रावता. पूण केन्नाच ते म्हजी खबर घेनात. केन्नाच ते येवन म्हजो भाव कसो आसा ही म्हजे लागीं ते विचारिनात. आनी म्हजो इश्ट म्हजी सेवा करता ताची फकाणां ते करतात आनी कितें भाशेन जायतीं उतरां ताका उलयतात. आपूण म्हाका आदार दिनात तरी आसतना म्हज्या इश्टाचेर जायते ते उलयतात. पूण दुसरे वाटेन जेन्ना कोणाकूच दुसऱ्याक आदार जाय ते सदांच पयले तांकां आदार दिवंक घोडे मिसाक ते वेतात, घोडे रितीरांनी ते भाग घेतात. आनी निमाणें तो अशें म्हणटालो, म्हाका हांगासर काळोखान धरून देवाच्या उतराचो उजवाड घेवंक मिसाक रितीराक वेतात फादर. मोगाळ भाव भयणो, जायते पावटी आमचें जिवीत असलें जालां. आमी हात सोडून दुसऱ्यांक सगळें बरें म्हूण आमी दाखयता, पूण आमचें जिवीत भायल्यान सारकें दुसरें. आनी हाकाच लागून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू धर्मशास्त्रांचेर आनी फारिजेवांचेर निशेध मारता. ते भायल्यान आपूण भाग्योत म्हूण दाखयताले पूण ताचें जिवीत दुसरेंच. ते धार्मीक वस्तू पाडटाले, आपूण शुद्ध म्हूण दुसऱ्यांक सांगताले पूण ताचीं काळजां शुद्ध नासलीं. ते दुसऱ्यांक सांगताले ते आपूण आपल्या जिवितांत करिनासले. आनी ताकाच लागून जेजू तांकां दोंग्या म्हणटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत हें दोंग्या हें उतर 7 पावटी आमकां मेळटा. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फारिजेवांनो. आनी तांकां जेजू एक सोमाधी सारके कितें भाशेन तांकां सोर करता. सोमाधी भायल्यान सगळी नेटलोली आसा. आमी पळयता आमची सिमतोरींत जेन्ना 2 नोव्हेंबर येता तेन्ना ही आख्खी सिमतोर आमी फुलांनी भोत्ता, नेटयता. सगळें एक भाग बऱ्यांतलें बरें भाग कशें आमकां दिसता पूण आमी जाणा भितर कितें आसा. भितर सगळीं आडां, भितर सगळें मेडेपण. कितें भाशेन तांकां असली सोमादींक जेजू ह्या धर्मशास्त्रांक तांकां सोर करता आनी म्हणटा तुमी दुसऱ्यांक सांगतात, दुसऱ्यांक बरें म्हूण दाखयतात पूण तुमचें जिवीत पोकें. मोगाळ बाबळनो, आयज आमच्या जिवितांत भितर आमी वचुया. आमचें जिवीत कसलें? जेजू सारकें प्रमाणीक व धर्मशास्त्रा सारकें दोंगे आनी मेळेपणान आसलें. आमच्या जिवितांत भायल्यान आनी भितरल्यान आमी एक सारकें जियेतात काय? आयच्या दिसा आमी आमकांच प्रोस्त आमी करुया. मनशा मुखार दोंगेपण चलता, देवा मुखार दोंगेपण चलोना. देव आमकां पक्कोळ कोता. मोगाळ बाबळनो, आयच्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आसतना दोंगेपण सोडुया, प्रमाणीक जिवीत आमी जिवया. आमी पळयता कोण भाशेन धर्मशास्त्री आपल्या जिवितांत ते धर्मीक वाट्यो ते चलताले, धर्मीक वाट्यो ते दुसऱ्यांक शिकयताले पूण ते आपल्या जिवितांत ते पाळिनासले. मोगाळ भावणनो, देवाचें उतर वाचप गरजेचें पूण अदीक गरजेचें तें आमच्या जिवितांत तें पाळूंक. तेच भाशेन आमी आयच्या दिसा सांताचें जिवीत आमी पळयता. नव्यानांत आमी वांटो घेतला आनी सायबिणीचेर आमी जायतो नियाळ आमी करतले. हें आमी नव्यानांत जावं सांताच्या जिवितांत तें पळोवप हें गरजेचें पूण अदीक गरजेचें ह्या सांताचो गूण कितें म्हज्या जिवितांत घेतलो. आंकवार मेरेचो गूण एक म्हज्या जिवितांत घेतलो आनी म्हज्या जिवितांत पाळटलो. मोगाळ बाबळनो,
ह्या मिसा बलिदानात वांटो घेता आसतना हीच कृपा आमकां मागुया, दोंगेपण सोडूंक प्रमाणीकपणान जिवंक अशें जावं. प्रमाणिकाचो रस्तो फात्या वेल्या नखेत्रा सारको. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या पोजेक निती आनी स्वतान जिवंक शिकयल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Dolia deva, algam sotalo, mukti ponan adaulo. तो आपलो आदार प्रमाणीक मनशांक दवरता. प्रमाणीकपणान चलतलांचो तो धाल. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो फायदो चिंतून आसतना देवान दिल्लोले जुटयोचो मान राखून प्रमाणीकपणान पोजेक बरेपण पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. Dolia deva, algam sotalo, mukti ponan adaulo. सर्वेस्पोर प्रमाणीक मनशाक राखता, पूण वायट करप्यांक तो निसंतनाक पावयता. आयच्या नोवेनाचो विशय मनान धरून आमी समेस्तांनी आमच्या आसण्या आनी जिविताच्या देखींतल्यान दुसरे सवे प्रमाणीकपणान वागूंक आनी अशें करूंक आमी देव बापाची मोगाल भुरगीं जावंक पाव म्हूण पवित्र आत्म्याचें बोल मागुया. Dolia deva, algam sotalo, mukti ponan adaulo. प्रमाणीकपणा खातीर कोश डोक सोंसता ती सुभागी सर्गीचे राज तांचे. हांगा एकटोल्या जावन एकल्या पासत मागुया. जायते फावट स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान जियेता तांचेर दुस्मान उप्रासता. तर असल्या वेळार आमी निराशीपणां पयसावंक आनी आमची तत्वां सोडिना जावंक भावातान देवाचेर पातयेवंक जिवंक आमकां देवा बापाचो आदार मागुया. Dolia deva, algam sotalo, mukti ponan adaulo. ल्हानविकायेन आनी भावार्थान आमची मागणी देवाच्या हातांत आमी घातल्यान तुज्या काळजा मनांत आसलोले मागणे देवाक सांग. जी कोण पिडीवंत आसात तांकां बरी भलायकेचें देणें मागुया. जांकां सर्वीस ना, जी भुरग्याच्या देण्याक आशेतात, आमच्या कुटुंब देवाच्या हातांत आमी घालुया. तुज्या जिवितांत आसलोले मागणे देवाक सांग. सगली आमची मागणी करता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद घालूं. आमेन. दोंगेपण सोडून प्रमाणीक जिवीत जिवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. मोगान माय आमचे दाय तुराव गोसा आकांतार सदांच तूं पाव. मोगान माय आमचे दाय तुराव गोसा आकांतार सदांच तूं पाव. मायेका कुदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले. मायेका कुदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले.
Oh Jesus, we bend to you to beg your assistance. Pray for us, oh Cecilia. Teach us to sing the glories of God and also for the glory of God. Born around the 2nd or 3rd century, Saint Cecilia is a woman shrouded in mystery and honored as a martyr. She was the daughter of a wealthy family and was promised in marriage to a Roman pagan named Valerian. Despite the fact that she had already vowed her virginity to God, it is said that on her wedding she heard heavenly music inside her heart. And that very same night, she revealed to Valerian. यो मोजे तत्काली यो मोजे वेगेन ना वालेरियान अशें जावपाक शकना. हांवें म्हाजें आंकवारपण हांवें जेजूक पेटयलां आनी म्हाजी कूड जेजूचीच आनी कोणाची न्हू वालेरियान. Valerian asked to see the angel, and Saint Cecilia sent him to speak with Pope Urban. However, after meeting with Pope Urban, Valerian was convinced of Saint Cecilia's promise to God, and he himself was baptized a Christian. Upon returning home to Saint Cecilia, they were both visited by an angel, who bestowed a heavenly crown on each of their heads. They both started sharing their faith with all they met and tried to convert as many as they could to Christianity. The Roman prefect discovered her action and she was sentenced to death. Her death was to be conducted by locking her in the bathhouse and lighting the fire until she suffocated. The fires raged on, but Saint Cecilia was still alive. The prefect then ordered that Saint Cecilia was to be beheaded. The executioner struck her neck with his axe 3 times, but was unable to completely behead her. She lay badly wounded for 3 days. As she lay dying, people came to her and she continued to preach and convert many to the heart of God. On the 3rd day of her suffering, she died. Her remains were exhumed in 1599 and were incorrupt. Saint Cecilia is the patron of the blind, bodily purity, composers, music and musicians, musical instrument makers, poets and singers. The feast of Saint Cecilia is on 22nd November.